सगले तुझे ओखमान मोगाचो देव बक्षिता सगल्या तुझ्या वायटा गुणाचे वखद दिता ओतम्या मोज्या काळजांत देवाचे उपकार आठोय. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासोवपाक घेवन सोंगान आंकवार मोरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण हातून मागता. सरपत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, जेजूच्या कोश्टा मरणाचो समोरून पावत्या मनान करून तुजें बोगसणें आमी सोडून पावूं. आमच्या सोमयांक तुज्या पुतार जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जोवयानो म्हजें आयकून घेयात, पयशेला लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मुचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यांतसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोर्सा दिसारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या पानां सारको केलो आनी आपल्या पोत्यान लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका व्हडवी काडटलोय. पूण हांव असो चिंतालो, हांव निरपळोवा उरलो. बेश्टोच हांवें सगलो म्हजो जीव सोरयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजे ओक सांबाळटालो आनी देवाच्या हातान आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बोळ म्हळ्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करून जाकोबाक ताची शीं परतून हाडून इस्रायल परचेक नव्यान ताका एकठांय करून म्हजे आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें म्हजी सेवा केल्यार पुरो ना, जाकोबाची कुळां नव्यान उपसयल्यार पुरो ना, इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना. पूण पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर घे. साबा, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण
पुरगोट्टोले. आनी एक फावट मोचें ओन तुजें प्रामाणीकपण पुरगोट्टोलें. तुका शेरडो येता सर्वेस्परा म्हाका कदींच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रामाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवाड. म्हाका चीत घेवन म्हजें तोंड कोर. साबा म्हजें ओन तुजें प्रामाणीकपण पुरगोट्टोलें. सर्वेस्पर म्हजें खडप सा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो सा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हाका निवाड. साबा म्हजें ओन तुजें प्रामाणीकपण पुरगोट्टोलें. Noman amcharaya, tumba pai khalto salui. Shant medrak marum vorotos lotu kakur sar marum tumvelo. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जुमा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेवणाक बसलोले आसतना जेसू खुंती बरीत जालो आनी याची कोवाय घेवन ताणें म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो. तो कोणाची खबर कोत्तालो काय म्हूण दुबावून शीस एकामेकाक पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेसू मोग करीतो जेसूच्या अर्द्याक तिंकून आसलो. देखून सिमांव पेदरून ताका खुन्ना करून म्हळें, तो कोणाची खबर कोत्ता. ताणें आपली तकली जेसूच्या अर्द्यार बागोवन ताका म्हळें, सायबा तो कोण? जेसून परती पाळ केलो, साका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितलो तो होच. आनी उंड्याचो कुडको बुडोवन ताणें जुदासाक, सिमांव इस्कारियोताच्या पुताक दिलो. उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत तांचे भितर सैतान रिगलो. जेसून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. कित्याक पासत ताणें अशें ताका म्हळें, हें जेवणाक बसलेल्या दुसऱ्या कोणाकूच समजूंक ना. जुदासा लागीं पंगतीची गांठ आसली देखून पोरजे आमकां गरजेचें तेंगे वो गरिबांक कितेंय घाल अशें जेसू ताका म्हणटा म्हूण कांय जाणांक दिसलें. म्हणटोच उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत तो रोखडोच भायर सरून गेलो. रात जाल्ली. तो भायर भितर जेसून म्हळें, आतां मनशाच्या पुताक महिमा मेळ्ळी आनी ताचे सवय देवाक महिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सवय महिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सवय महिमा दितलो आनी रोखडोच ताका महिमेवून करतलो. म्हज्या सुपुरल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ तुमचे सांगाती आसा. तुमी म्हाका सोदतेल्या, पूण जशें हांवें जुदेवांक सांगलां, जंय हांव येतां थंय तुमच्यान येवंक जायना. सिमांव पेद्रून ताका म्हळें, सायबा तूं खंय वेताय? जेसून परती पाल केलो, हांव वेतां थंय तूं आतां येवंक शकनाय, पूण मागीर येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, सायबा कित्याक हांव तुज्या फाटल्यान आतां येवंक शकना? तुजे पासत म्हजो जीव दिवंक तयार. जेसून जबाब दिलो, वय, म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसाय? हांव तुका सोत सांगतां, कोंब्यान 7 घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयता पयल्या वाचपान आयसाया म्हणटा, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना देवान म्हाका उलो केलो आनी आपयलो. तोच देव म्हणटा आयसाया म्हजें हक सांबाळटा. त्याच देवाच्या हातान आसा म्हजें इनाम. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आयसाया भाशेन देवाचेच खातीर, देवाच्या मोगा खातीर, देवा कडसूनूच इनाम घेवचे खातीर आमी सदांच हर एक वेळार वावरुया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू कळयता आमकां की एकलो शिसांतलो घात घेतलो
आणि दुसरो नाकारतलो. आमी जाणो जायते फावटी आमच्या जिविता वरवीं आमी जेसूक नाकारला, आमी जेसूचो घात घेतला, आमी जेसूक दुखयला. आमच्या सगळ्या पापांचो उगडास करुया आनी ह्या वेळार आमी जेसू सोबें घेवन जेसू कडसून बक्षणें मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक उडो बेठोयता प्रितुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनान देवाक सोय सासना सासनान देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो बेठोयता नाकवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनान देवाक सोय सासना सासनान देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोयपत्रेदारा देवा बापाक मानतात तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा, तुज्या कुटुंबाच्या बलिदानाचेर तुजी काकुतीची दीस काड. खोस सोसून आमचे खातीर मेळ्ळ्या जेसू कडेन गुटा रुपान आमी आतां एकवटाव. हो एकवट दिसान दीस वाडोवन आमच्या पुनर्जिवनपणाच्या दिसा संपूर्ण जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत्रेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वकाळ जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवीक पुनर्जिवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्भाचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचें तारण ताणें केलें. ही वर्ती वर्तिता सोडवणीची आमी भक्तीन समरमताव ह्या दिसांनी देखून जेसू वरवीं देवदूतांचो दरबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळी मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा गरज तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड.
तुझ्या पवित्रांतल्यान धाडून इल्लेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोबियांक जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासां खोराक. Bhagavato good Purgotuya Somya Jesu Tuce moron Ami somoromatam Tuce punor Chivon pon Ami purgotam Tuja yeniak Somya Jesu Ami otrektam Tuja yeniak Somya Jesu Ami otrektam. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेत्तेल्या आमार समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळे स्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो दे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवा सद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीचे काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यान समेजता तुजे कोर सोरीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोन दुतां आनी सत्काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदवेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिव्य म्हणया. आमच्या बापा सुर्येच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो कित्याक सास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची मातकां बकोस आनी आमकां तांडेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमाशनांत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर मार्गांतली वाटाय कित्याक त्रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या धर्मदतांक वळें
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्टा. आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक घेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणां आपयल्यान ती सुवागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. बाबा भयणी आमी सगळीं सर्वेस पोळाची भुरगीं. जेजू बाव सोमेस्तांचो ताचो बापूय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितले कोळे सांगता म्हाका पावले. सर्तुतलेदारा आनी काकुटकारा देवा, तूं समूक सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं धोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार घेवन मागणें करता. हे पिडेन आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ करता तांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांवांच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. कोणवाडे बापा, आमच्या आत्मीक उदार पोसोनाक तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रोगत दिताय. हे सोडवेळेचेर तेणें घेवन आमी आतां दादोशी जाल्या. ताचे वरवीं स्वर्गांत तुज्या सासणीक जिवितान आमकां वांटो दी म्हूण
मागता आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर्पोद्विदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा पवित्र बेतमिसाची जाली कोबार सुर्गीचें सूख नेवलें आमच्या काळजार दोनयार आमची तुका सोबार केलोय म्हूण मोला वळतो उपकार मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचे परतूर बेसांव आमेन.